ओम श्री गुरुभ्यो नमः. ओम श्री भवानी शंकराय नमः. ओम श्री मात्रे नमः. हो मगल दादा सुरेश गोपाळकृष्ण मंगळूर. नोव्हेंबर महिन्यात हांगा ताका येवंक पडलेले. खरें म्हळ्यार तागेल प्राय न्हय आशिल्ली. 91 year old is not a age to travel by air from Indonesia to here. जाल्यार ताका एक इम्पॉर्टंट कामा खातीर तागेल जरूरी आशिल्ली. तो आयलो. 1 महिना आशिल्लो तो हांगा आमगेल घरा राबिलो आनी त्या नेवनाने ताका कलकल्ले. म्हळ्यार तागेल कुळारचे म्हळ्यार आईन कोण वाडचे पुरो आमी कोरून वाडलेले. आनी कडेर हांगा आमी पळयतसत मित्रमंडळ हॉलांत तो म्हणालो आपणाक सगळ्यांकय मेळचेच गो. कितलीं वर्स जालीं हांव कोणाकय मेळ्ळी. आनी अक्षयाक लग्ना वेळार हांव बिजूरकारांक मेळ्ळो जाल्यार मंगळूरकारांक मेळूंक जाय न्ही म्हाका म्हणना फुडें सगळ्यांकय मेळची इच्छा आशिल्ली. म्हणून हांव सगळीं मंगळूरकारांक हांव इनवायट केले आनी मित्रमंडळ हॉलांत आमी सगळे गेट टुगेदरशें केलें. तावळ ताणें तागेले हार्मोनियम वाजोवन दाखयले. कडेन अशी गपशप जाली. सगळ्यांगेले विचारपूस केली ताणें. आनी कडेरी तो 1 म्हयनो राबून वचूं गेलो. वतना म्हणालो म्हाका काय 91 years सारी हांव लेक्कनी आशिल्लें म्हाका येवचें जातलें म्हणून. त्या देवानेची म्हाका हाडयलें, घेवन आयलो. देवूच म्हाका हांगा घेवन आयलो आनी हांगा हांव 1 म्हयनो तुमगेल घरा राबलो आनी म्हाका बरें दिसलें. म्हगेल जानांक मेळून म्हाका खुशी जाली. आनी आतां आनी येना गो हांव. येवचें जायच नाचें म्हाका आनी. म्हगेल पुरा काम जाल्ल्यान हांगाची म्हणून म्हणालो आनी वचूं गेलो. आनी ताणें म्हणलेलें खरें जालें. 25 डिसेंबराक तो देवा घार वचूं गेलो. आनी ताणें म्हाका सांगिल्लें वयनी 3 वर्सां म्हाकशी गेल्या आनी वयनी मस्त वळवळयल्या. बेडरिडन आशिल्ली ती सुमार काळ. तिका सगळे चिकोरका पडटाले. तावळ वयनी विशयांत उलयतना दाद म्हाका म्हणालो चंद्रम म्हाका तिगेले वळवळ पळोवचें जायनाशिल्लें गो. कडेर सरी हांव देवाक सांगलें तुका दय ह्या नांवें तिगेली तिका मुक्त करी हांतुल्यान तिगेली यातनांतन मुक्त करी म्हणून हांव त्या दिवस प्रार्थना केली. तो नित्य 1 तासभर देवा लाग बसून भगवतगीत वाचची पूज करची पुरा करतालो. तावळ ताणें म्हणलें खंय देवाक की ताका तिका मुक्त करी तुका पाप दिसना हांवें तिगेलें म्हणून. आनी चंद्रम त्याच दिवस सांजे 7:30 ती न्हिदलेले कडेन गेली गो. आपण म्हाका वायट दिसलें. आपण देवाला मागू नित्याक घेतलें तशी म्हणून. जाल्यार म्हाका पळोवचें जायनाशिल्लें तिगेलें. आनी आय एम शुअर ही वॉज ऑल अलोन स्टेईंग देर. नोबडी वीथ हिम. just a cook and a driver for emergency, and his grandchildren were living in the town and he was living in the village factory premises. So I'm sure taka वयनी विशयान दिसताली तशी ताका आपणाक भंय दिसतालो आसता. आपणाक कले जाल्यार वयनी वारी आपण हांतुळा खेळल्यार आपणाक कोण पळयतले म्हण दिसतालो आसता. आनी ही मस्ट हॅव ऑल्सो prayed like that only to God. So God listened to him and he has eaten his lunch and lunch जायना फुडें तो अशीची हात टेबलार हें कोनू त्या हातार मात्ते दवरून तो प्राण सोळताले. कोणाकय कळनी ताणें कडेन तो उठायना अशी कल्याक पडला म्हण पळोवन कुक्काने सुन्नेक फोन केलो की सून टवनान थंय थोडो वेळ 1 तास लागता. कडेरी तीन सेक्युरिटी लोकांक फोन करून तांगेले हेल्प घेवन ताका मानशार न्हिदकार येयलें. खंय सगळें जाल्लें. कडेर सगळें जाल्लें जाल्यार तुमकां सांगू दाद गेलो म्हणून म्हाका दुख्ख जाल्लें. दुख्ख त्या जायच ना जाल्यार दुख्खा पाशी चड म्हाका रिलीफ जालो. आय फील वेरी म्हळ्यार रिलीफ जालो म्हाका. तो गेल्लो आनी तो अशें गेलो कित्याक कोणागेले एटेंडन्स लागना न्ही. ताका जितल्याक देवान ताका घेवन गेलो म्हणून भोव खूश जालें म्हाका. देवाक कितले थँक्स दिलो.
मस्त थँक्स दिले, मस्त थँक्स दिला हांव देवाक. कितें म्हळ्यार न्ही म्हाका आनी म्हगेल्या बामणाक सगळो वेळ एकी काळजी दिसताली, कित्याक थंय एकलो रपता आनी वयनीगेल आमकां हिस्ट्री कोत्ता आशिल्लें कितलें वळवळयलें तें. तो शिकले जाल्यार ताका कोण पळोवन घेतलें, कशें जातलें तागेलें. आमी काही तितलें दूर वचूं जायना आनी आमगेले प्राय काही सान आसवे आमी वचून तागेलें पळोवन शकता. तागेले चेडूं चल्लो गेला, चली अमेरिका आसता. नातवंड सून टवणान तूं कॉलेज स्कूल आशिल्ले कडेन कोण पळोवन घेतलें. देवान नाका ताका तूं कशी फूल उबान व्हर ताका कसलोय त्रास जायनाशी ताका उबान व्हर, अशीच हांव प्रार्थना करतालीं. केन्नाय म्हाका ती एकही वरी आशिल्ली. देवान म्हाका त्या वरींत हांव मुक्त केली आनी ताकाय तागेले वरींत हांव मुक्त केलें. ताका दिसतालेंच का आपण कोणाचेर वज्र जावन राबूं नजो. ताका आनी 2 वर्सां ताका राबका म्हूण दिसतालें, कारण तागेले नातवागेल इंजिनियरींग स्पेस इंजिनियरींग करता आनी 2 वर्सान कंप्लीट जावचें आशिल्लें. म्हणून आय एम शुअर ताका मनान ती आश आशिल्ली की देवान आपणाक आनी 2 वर्सां दवरका. जाल्यारय देवाक कल दिसली की गॉड नोज बेस्ट न्ही, ताका कसले त्रास दिनाशी व्हरचे आसल्यार हीच घडी म्हूण लेकून देवान त्याच घडयेक ताका फूल सोबान व्हेलो. खरेंच देवाक लख लख प्रणाम.